आज हांवें GSIDCक एक मेमोरेंडम दिला. मडगांव म्युनिसिपालिटीचे जे गार्डन आसा ताका एक सगळ्या मडगांवकारांचो इमोशनल कनेक्ट आसा, तो कनेक्ट काबार करपाचो सध्या हांगा प्रयत्न चालू आसा. GSIDCन एक टेंडर काढला 4 कोटीचो. मडगांव म्युनिसिपल गार्डनान जे एक स्ट्रक्चर आसा, ज्या जाग्याचेर फाटल्या 35 वर्सां जाल्या म्युनिसिपालिटीचो स्टाफ थंय गणपती पुजता. मडगांवचेच न्ही जाल्यार मडगांवच्या भायले शेकड्यांनी लोक थंय येवन गणपतीचो आशिर्वाद घेवपाक थंय वार्षिक येता. हांवूय थंय वचपी रेग्युलरली प्रत्येक वर्सा. त्या जाग्याचेर तो स्ट्रक्चर मोडून थंय एक 2 स्टोरेड बिल्डिंग येवपाचो टेंडर तांच्यांनी सध्या काढला. आता ते कितें येतले ते कांयच स्पेसिफाईड ना. थंय फाल्यां बार एंड रेस्टॉरंट येतले काय मडगांवची जी सध्याची परिस्थिती आसा ती पळयल्यार थंय डान्स बार येतलो काय मसाज स्पा येतलो हे कोणाक खबर ना. थंय कांयच स्पेसिफाईड ना. म्हणून आमी तांचे कडेन हातून क्लॅरिफिकेशन मागला की थंय कितें येतले ते तांच्यांनी आमकां सांगचें. आनी दुसरें, तांचो जो टेंडर ओपनिंगाचो डेट आसा 30 तारखेचो, तो तांच्यांनी टेंडर ओपनिंग होल्डार दवरचो हे तांकां आमी सांगलां. आता जे बिडर्स आसा तांकां ह्या वॉर्न करपाक सोदता की तुमी जे बीड करता ते तुमी सांबाळून बीड करचें, चिंतून बीड करचें. कित्याक जो मडगांवकाराचो एंगर आसा तो फाल्यां तुमकां फेस करचो पडटलो. त्रासान तुमी पडटले, हे लास्टाक हातवयर काडटले. हे गार्डन मडगांवकारांचें गार्डन. जेन्ना कितें डिसिजन जाता तेन्ना लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच तांच्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय. ना जाल्यार आमी हो प्रोजेक्ट हरशीं म्हणून हांगा येवपाक दिवपाचें ना. गार्डनाची जी सेन्सिटी आसा ती तशीच उरपाक जाय. हे कॉन्क्रीट जंगल जावन अर्थ ना आनी आमी ते जावपाक दिवचेय बी ना. आमी आज GSIDC कडेन तांकां आमी टायम दिला की तांच्यांनी आमकां हाजेर कितें क्लॅरिफिकेशन दिवचें ते कितें येवपाचें आसा तें. आमकांय कसलेय गडबडीन डिसिजनां घेवपाची ना. आमी तांकां टायम दिला, तांच्यांनी ताजेर आमकां क्लॅरिफिकेशन दिवचें. तितले म्हणसर तांच्यांनी टेंडर ओपनिंग आसा तो होल्डार दवरचो. समज ते टेंडर ओपनिंग होल्डार दवरना जाल्यार वी वील बी कंपेल्ड टू टेक फ्युचर डिसिजन. आमी त्या मडगांवकारांक विचारून तांकां सारखे कन्सल्ट करून फाल्यां रस्त्यार येवचे पडल्यार सगळे रस्त्यार येतले, प्रोटेस्ट करचे पडल्यार प्रोटेस्ट करतले, एजिटेशन करची पडल्यार एजिटेशनां करतली. आनी समज फाल्यां लिगल एक्शन घेवची पडली जाल्यार आमी लिगल एक्शनूय घेतले, जाल्यार थंय आमी फाटीं सरपाना. The voice for Coin.